राज्यात विधानसभा वेंचणुकेचो गरम वारो घोळटा। आता थोडेच दीस उरिल्ल्यान मतदानाक गोंयच्यान 2 उमेदवार खासदार म्हण वेचून दिल्ली धाडपाचे आसात। एके वटेन इंडिया, दुसरे वटेन एनडीए। इंडिया वरीस भाजपाचोय नेटान प्रचार चल्ला। लोकांचो तांकां उपाट प्रतिसाद मेळिल्ल्यान उमेदवारांनी खोस उक्तायला। पळयात। भाजपान कुंकळे सभा घडोवन हाडली। लोकांनी सभेक गर्दी केली। हे फावट भाजपाचे दोनूय सीट बहुमतान जिखून येतले। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान विश्वास उक्तायलो। दक्षिण गोंयची भाजपा उमेदवार पल्लवी धेंपोन भाजपान केल्ले उदरगती विशीं सांगले। पळयात। दुसरे म्हणजे हेल्थ इन्शुरन्स 5 लाख कव्हरेजाचे, मागीर इलेक्ट्रिसिटी बिल जे आसा त्या झिरोचेर ते हाडटले आनी 1 कोटी लोक रेजिस्टर केल्ले आसात। तशेंच तांणी आमकां किसानांक पसून तांणी भरपूर हे केल्ले आसा, सगळी योजना तांणी जाहीर केल्ल्यो आसा। आनी बायलां खातीर तुमकां खबर आसा कशें प्रिवेंट करतले ते ब्रेस्ट कॅन्सर म्हणात, एनिमिया म्हणात, नाजाल्यार ऑस्टियोपोरोसिस म्हणात, कशें प्रिवेंटिव्ह मेजर्स घेतले ते तांणी सगळे जाहीर केल्ले आसा। माननीय प्रधानमंत्री 10 वर्षाच्या कार्यकाळात 11 कोटी टॉयलेट बांधले, 11 कोटी लोकांक घर बांधून दिले, 11 कोटी लोकांच्या घरात आम्ही म्हणतात हर घर नल से जल दिले। तिच्या घरात उदक नाशिल्ले पयलीं नळाचे, तिका खबर आशिल्ली 4 किलोमीटर वचप 2 कळशे उदीक हाडचे पडटाले। खाशेल्या सभेन भितर आमच्या 15 प्रमुख, बूथ प्रमुख, शक्ती केंद्र प्रमुख मंडळाचे कार्यकर्ते हांकां संबोधित करपा खातीर आयिल्ले आसा। ही आमची जाहीर सभा न्हय। भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन गोंयच्या भलायकी मळावयली उदरगत आनी येवजणांची म्हायती दिली। भाजपाचे दोनूय सीट बहुमतान जिखून येतले असो हावेस उक्तायलो। पळयात। म्हाका दिसता की आमच्या राज्यान आम्ही भाग्यवान आहा की त्यांच्या माध्यमांतल्यान आमच्या गोंय राज्यान जे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत नेतृत्व करपी सरकार आणि भारतीय जनता पार्टी गोंय राज्यान जे नेतृत्व करता ह्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान गोंयचे जनतेक भरपूर फायदो जाल्लो आसा। तेजे पयलीं आयज तुम्ही ओपीडी चालू करता। टाटा मेमोरियल मदीं आयज आमच्या गोंय राज्यातले 50 नर्सीस थंय ट्रेनिंग घेता। म्हणजे हे हॉस्पिटल जोपर्यंत जातले ते आनी पोस्ट ग्रॅज्युएशन करून ते हांगा येतले, म्हणजे आमी योग्य तरेची सेवा लोकांक आमी दिवंक शकतले। आयज हे 350 कोटीचे हॉस्पिटल गोंय राज्याचे पयशे आसा, त्याच बरोबर मॅक्झिमम पयशे केंद्रांतल्यान देशाचे प्रधानमंत्रीचे इंटरव्हेन्शनान। आनी हांव कित्याक म्हणटा इंटरव्हेन्शन, खरें तेंचे इंटरव्हेन्शनानूच जाल्लो प्रोजेक्ट। आनी हांगा आमी दोगूय गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आनी आमी एकत्र येवन हे विषय फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा। साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचो खूब चर्चा जाता। आयज साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान एक मेडिकल कॉलेज, प्रायवेट मेडिकल कॉलेज अटॅच केल्यार तेजो फायदो साऊथ गोंयच्या लोकांक जातलो, कारण आमकां साऊथ गोंयच्या लोकांक थंयच्यान आनी फुडें येवपाची गरज पडची ना। जाल्यार दक्षिण गोंयच्या लोकांनी भाजपाच्या कार्यकाळात लोकांक कितें फायदे जाला ताजेर प्रतिक्रिया दिल्यो। अबकी बार 400 पाराची घोशणाय केली। पळयात। अबकी बार 400 पार आनी आमकां एक म्हळ्यार रिक्षा घेतल्या ती सीएम रोजगार हितूंतल्यान, ते एक आमकां फायदो जाल्लो आसा। आतां कितें जाला पळय, आतां जी कोण बायलां बिझनेस करपाक सोदता तांकां न्ही लायक पयलीं कितें जातालें इतकें लोन मेळपाक डिफिकल्ट जातालो। आतां न्ही ते मोदीन एक स्कीम केल्या तेजेर आमकां इंट्रस्ट रेट कमी मेळटा। सो सगळ्या लोकांक सांगता ह्यो बऱ्यो स्किमी ज्यो आसा DDSY सारक्यो बी, सो प्लीज तुमी अवेल करात। बीजेपीन आमची खूब कामां केल्ली आसा आनी बीजेपीचो सरकार लोकांक खूब मदत करता। ह्या 10 वर्सां आमी पळयला प्रोग्रेस खूब जाला, सो विथ द हेल्प ऑफ मोदी। सो देर इज लॉट ऑफ चेंजीस इन द IT सेक्टर। तेन्ना मोदीजीन जी प्रगती केल्ली आसा आमच्या भारत देशा खातीर ती हाजे पयलीं आमी केन्नाच पळोवंक नाशिल्ली। खुबश्यो अश्यो स्किमी काडल्या, जश्यो की 70 वर्साच्या वयरची जाणटी आसा तांकां फ्री मेडिकल सगळो खर्च फ्री, मागीर 85 क्रॉस जाल्यार तांकां आपूण पळयता म्हणून तेणी आश्वासन दिलां। कित्याक आतां PM कॅन्डिडेट म्हणल्यार मोदीच आसा आनी पळोवपाक गेल्यार राहुल गांधी PM कॅन्डिडेट अजून डिक्लेरूच जालो ना। BJP खूब स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट हें आसा आनी मोदीच येतलो, सो दीस गॅरंटी आसा तेजी। म्हाका तर जाय मोदी सरकारच जाय। आज पर्यंत पळयल्यार मोदी सरकारान भरपूर बरेच कितें गोश्टी केल्ल्यो आसात, रस्ते म्हणा, मंदिरे म्हणा, आनी कितें बारीक बारीक गोश्टी जी आसतात बारीक सारीक तेजी जे लक्ष चडान चड मोदी सरकारच घालत आसता। बीजेपीन खूब आमचे उदरगत केल्ले आसा, बायलां खातीर खूब स्किमी काडल्यात, ते सगळे बीजेपीनच काडल्या। बीजेपीन म्हळ्यार मोदीन आमच्या खातीर खूब कितें केल्लें आसा। तेणी आर्टिकल 370 काडून उडयल्लें आसा। राम मंदिर हांव मोठो रामाचो भक्त, तेणी राम मंदिर आमच्या खातीर बांदून उडयलां। कित्याक म्हळ्यार मागीर खेड्याले कामां लायल्या आनी बरें केल्या मोदी सरकार, आनी काम बरें केलां आमगेले भुरग्याले, आमगे वाड्या बी बरें केल्ले आसा। आजकाल आमी पळयलां की शिक्षणाच्या बाबतींत जर उलयत जाल्यार न्यू एज्युकेशन पॉलिसीचे मार्फत 2020 NEP 2020चे मार्फत
मोदी सरकारा कडल्यान खुबश्यो गजाली चालीक लागल्यो शिक्षणाच्या बाबतीन, टेक्निकल एज्युकेशनाच्या बाबतीन. BJP सरकारान आमच्या गोंयाक आमच्या लोकां खातीर भरपूर कितें तरी करून दवरलेलें आसा आनी तो हेजे फुडें भरपूर करतलो. आमकां बायलां खातीर मेन म्हळ्यार 1,500 तेंच्यांनी चालू केला, सो तो एक आमकां मोठें असो भुरग्यांक सपोर्ट करता, आर्टिस्ट आहा ते वयर पावताशे आपले लेवल दाखयता. असो आर्टिस्टाक प्रोत्साहीत करपी लिडर हांवें खंयच पळयलो ना. BJP खातीर आमची हांगा भरपूर कामां जाल्ली आसा आनी मोदी सरकार एनर्जेटीक एक आमकां जो लिडर जो मेळिल्लो आसा ऑब्वियसली BJP जाय आनी आमी मोदीकूच मत मारता. आनी आनी आमची कामां करपाक जाय, आमकां BJP जाय. फायदो पण भरपूर जाला आहा आमगे ते हेजे कार्ड बीन केल्ले आहा. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, विलियम रॉड्रिक्स, समृता खणगांवकर आनी भक्तीपय बाळगी.